छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे दैवत, जसे आम्ही देवाक मानता तसे छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानता। 1500 सालांत ताणें राज्य केलें आणि स्वराज्य निर्माण केलें आणि सुराज्याच्या दिशेन ताणें आपल्या आक्रमकता दाखयली, पूण कांय कमी वर्सां खातीर तें जालें ना। पूण जें आमचें दैवत आसा ताजेर जर कोणी कितें करत जाल्यार मना पसून तें आमकां लागता, तशें आमकां तें लागलें। ताणें तें चुकून केलें अशें ताणें म्हटलें आनी सगळे पंच उगी रावले म्हणून म्हटले, त्या बद्दल ताजेर हांव कांय उलयना। पूण जरी आसतना हें डिसिजन जेन्ना आमी घेता तेन्ना कलेक्टीव डिसिजन आसपाक जाय, आनी छत्रपती शिवाजी महाराज यू कॅनॉट कंपेर वीथ अदर लिडर्स हेंय आमी लक्षांत, म्हणुनूच ताका छत्रपती हें नांव मेळ्ळां। नाजाल्यार कोणाकूय छत्रपती तुका आनी म्हाका कशें म्हणना, तें छत्रपती हें नांवूच त्या खातीर मेळिल्लें आसा हें पयलीं लक्षांत दवरपाक जाय। सरपंचाची चूक आसा त्या बद्दल तूं म्हणटा आनी ती ताणें चूक माफी मागून मान्य केली, इश्यू रिजॉल्व जाला, ताचेर हांवूय चड उलयना, पूण तें आमचें दैवत।